At Morji Morzai Temple, Maddiwada Morjim, Hiru Shedgaonkar and family have crafted a eco-friendly Ganpati decoration using cardboard and Wadli art. The innovative setup blends traditional artistry with sustainability, creating a visually striking and environmental conscious festive display that delights devotees and visitors alike. नमस्कार, माझे नाव हिरू शेटगावकर. हांव मोरजेचो मडीवाड्याचो आणि आमी ह्या वर्सा चवथीक डेकोरेशन केल्लेलें आसा. जे हांवें आमचें जें मोरजेचें देवूळ आसा जें हांवें दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तसो तेचो स्ट्रक्चर, तेची जी कावी आर्ट आसा ती हांवें तशी रिक्रिएट केल्लेली आसा. तशें तुमी पळोवंक शकता. हो आमचा एंट्रन्स आसा. सो हांवें हांगासर घंटा दाखयलेली आसा. सो देवळान जशें आमी भितर सरता आनी घंटा वाजयता तशें हांवें हें बी दाखयलेलें आसा डेकोरेशन. तशेंच हांवें हें डेकोरेशन हें आमी इको फ्रेंडली मटेरियलांतल्यान यूज करून, म्हटल्यार जे आमी वेस्ट मटेरियल आसता तेच्या पासून यूज केल्लेलें आसा. जे कार्डबोर्ड आनी पेपर ते तुमी पळोवंक शकता. हो फूल कार्डबोर्ड आनी तेचेर मागीर पेंटींग केल्लेलें आसा. तशीच हांवें जी ही मुर्ती दिसता जी आमच्या देवळान तश्याक तशी आसा, जो विष्णूचा अवतार आसा, जी हांवें हांगासरूय पेंट केल्ली आसा. कितलो टायम लागलो तुका? ही जी फूल मुर्ती आसा ड्रॉ करून पेंट करपाक 4-5 वरां गेली. तशेंच हे जे स्ट्रक्चर केल्लेले आसा पळय पुट्ट्याचे, हे सगळे पुट्ट्याचे केल्लेले आसा. इवन दो हे आर्क बीन हे जे केल्लेले आसा हे सगळे कार्डबोर्डाचे केल्लेले आसा. साधारण कितलो टायम लागलो तुका? हे साधारण 2 महिने भायर गेल्या. 2-2.5 महिने तरी जाले करतात आमी. जी आमची मुर्ती आसा जी आमी एवरी इयर कोल्हापूरच्यान हाडटात. आनी बेटक सुद्दां ही तेची आसा, पाशाण केल्लेले आसा.